नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. व्याजमुक्त शिक्षणीक रीण IFEL येवजणेच्या लावार्थ्यांक डिफॉल्ट रिणाचेर दंडात्मक व्याज माफ करून सुटका दिवपा खातीर गोंय सरकारान वन टायम सेटलमेंट म्हळ्यार OTS येवजण सुरू केल्या. ही येवजण 1 फेब्रुवारी 2026 लागू जातली आनी 6 म्हयने चालू उरतली. 1402 विद्यार्थ्यां कडल्यान बट्ट 21 कोटी रुपयांची थकबाकी आसा. 2 म्हयन्यांत थकबाकी फारीक करपा खातीर थकबाकीचेर 5% कळंतर, 4 म्हयन्यांत थकबाकी फारीक करपा खातीर 10% कळंतर, 6 म्हयन्यांत थकबाकी फारीक करपा खातीर 15% कळंतर फारीक करचे पडटले. हप्ते फारीक करपाची मुजत आसा आनी ताचे खातीर 3 म्हयन्यांत प्रलंबीत आशिल्ले हप्ते फारीक केल्यार दंडाची रक्कम लागू जावची ना. फुडले हप्ते मात वेळेत भरचे पडटले अशें ह्या येवजणेचें स्वरूप आसा. ST समाजाच्या लोकांक राजकीय आरक्षण मेळपाक कसलीच आडमेळी येवची ना अशें केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी स्पश्ट केलां. फुडल्या 15 दिसांत हे विशींची प्रक्रिया सुरू करतले अशें तांणी सांगलां. 2027च्या वेंचणुका पयलीं आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळचें अशें आमचें यत्न आसा अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकर हांणी मडगांवां सांगलें. गोंयांत बांदपी ST भवनाचें कामूय बेगीनूच सुरू जातलें अशें तवडकर हांणी सांगलें. हें भवन बांदपा खातीर आदिवासी कल्याण खात्या कडेन गरजेचो असो तांत्रीक विभाग नाशिल्लो, ताची आतां निर्मिती केल्या. बेतूल हांगा चालू आशिल्ल्या 4थ्या इंडिया एनर्जी वीक ह्या 4 दिसांच्या कार्यावळींत तिसऱ्या दिसा भारताक जाय आशिल्ली उर्जा आनी ती मेळोवपा खातीर वेगवेगळी नवी साधनां ह्या विशीं वेगवेगळ्या चर्चासत्रांनी भासाभास जाली. ह्या वेळार ONGC वाठारांत वेगवेगळी प्रात्यक्षिकाय सादर केली. केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी मांडिल्ल्या प्रदर्शनाची पळोवणी केली. केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी घोशणा केली की येता कांय दशकांत भारत जागतीक उर्जा मागणी वाडीच्या 1/3 परस चड वाड करपाक सज्ज आसा. $500 अब्ज आश्चर्यकारक आर्थीक संदी सयत ह्या कार्यक्रमांत ब्राझीला वांगडा व्हड प्रमाणांत कच्च्या तेलाची कबलात आनी UAEंतल्यान सैमीक वायू आयात वाडपा सयत व्हड धोरणात्मक कबलाती जाल्यो. जिल्लो पंचायतीक नवी जापसालदारकी दिवपा विशींची घोशणा बेगीनूच जातली अशें पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी सांगलां. ब्रेस्तारा जिपाडा वतीन नव्या जिल्लोत पंचायत वांगड्यां खातीर आयोजीत केल्ल्या प्रशिक्षण शिबिराच्या उक्तावणाक ते उलयताले. जिपाडा वतीन दिवपी प्रशिक्षण पंचायत वांगड्याक उपेगी थारतले. हाका लागून तांकां आपली जापसालदारकी आनी कर्तव्याची जाण जातली. वांगड्यांनी आपले आनी विरोधी मतदार असो भेदभाव सोडून सगळ्यां खातीर काम करचें अशें तांणी मुखार म्हळें. मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी म्हळें की गोंय हें एक पर्यटन राज्य आशिल्ल्यान नितळसाणीचेर भर दिवप गरजेचें आसा. खुबश्या सुवातांचेर अजुनूय लेगीत कोयर वेवस्थापन योग्य पद्दतीन जायना. रस्त्यार कोयर उडयतात अशें मंत्री गुदिनो हांणी मुखार सांगलें. मिनेझीस बार्जा ह्या संस्थेन आज सकाळीं 10:30 वरांचेर गोंय विद्यापीठाच्या ब्लॉक B सेमिनार हॉलांत राष्ट्रीय पांवड्याचेर बहुभाशीक कवी संमेलन आयोजीत केलां. गोंय विद्यापीठाचे रजिस्ट्रार डॉ. सुंदर धोरी हांच्या हस्तुकीं महाराष्ट्रांतले नामनेचे कवी अरुण म्हात्रे, संमेलनाचे अध्यक्ष दिलीप बोरकार, IMBचे वांगडी सचीव अशोक परब हांच्या उपस्थितीत संमेलनाचें उक्तावण जातलें. भारत सरकाराच्या सुचोवण्या प्रमाण भारताच्या स्वातंत्र्याच्या लढ्यात आपल्या प्राणांची आहुती दिल्या लोकांचो उगडास करपाक आयज सकाळीं 11 वरां ते 11 वरां 2 मिनटां मेरेन देशभरात 2 मिनटांचें मौन पाळटले. जर शक्य असल्यार 2 मिनटांचे मौन कालावधीची सुरवात आनी समाप्ती सायरन वा लश्करी तोफांच्या आवाजान सूचित करची. जे सुवातांनी कसलीच संकेत प्रणाली उपलब्ध ना अशा सुवातींनी सकाळीं 11 वरांचेर 2 मिनटां मौन पाळपा विशीं सगळ्या संबंधितांक योग्य ती सूचना दितले. घुवळी वखदां आड पंजाबात खर कारवाय जाता. घुवळी वखदांचो वेव्हार करपी मनशांक अटक करून तांचेर कारवाय करतना तांच्या मालमत्तेचेर लेगीत पंजाब सरकारान कडक कारवाय केल्या अशें पंजाबाचे मुख्यमंत्री भगवान मान हांणी सांगलां. ते पणजे आम आदमी पक्षा वतीन आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. गोंयांत आनी पंजाबात तशें पळोवपाक गेल्यार खुबशें साम्य आसा. हातूंत गोंय आनी पंजाबात जावपी विधानसभा तारखो लेगीत आस्पाव येता अशें भगवान मान हांणी म्हळां. ह्या वेळार तांणी पंजाब हेल्थ मॉडेलाची म्हायती दिली. जाल्यार गोंयांत लेगीत अशा पद्दतीचो हेल्थ मॉडेल येवप गरजेचें आसा अशें तांणी म्हळें. शटलर्स क्लबाक 95 धांवड्यांनी हारोवन सुपर स्पोर्ट्स क्लबान गोंय क्रिकेट संघटनेन आयोजीत केल्ली 30वाडी क विभाग लीग क्रिकेट सर्त जिखली. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.7 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 20.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें. कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणांत धुके पातळूय येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.